बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांग कर्मेलित याजकांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सध्याकाळच्या 32व्या हप्त्याचो सोनवार, सॅटर्डे ऑफ द 32nd वीक. आता आईचे पहिले वाचप आम्ही वाचया, त्या उपरांत नियाळ करूंक प्रयत्न करूया. आता आईचे पहिले वाचप जुवांच्या 3ऱ्या पत्रांतले. काल आम्ही नियाळ केलो 2ऱ्या पत्रांतले, आणि त्या 2ऱ्या पत्रांत हांवें सांगलें थंयसर अध्याय नात, चॅप्टर्स नात, बदला केवल 13 वळी मात्र बायबलाच्या 71 पेजीर आसा तें. आणि आईचे पत्र तांतू आसात 15 वळी, जस्ट 15 लायन्स, एकच पेज आसा. तें तुम्ही सगळे वाचून मोग दियेत. पूण आज आमच्या नियाळाक आसा 5 ते 8 म्हणसर मात्र, 5 ते 8 वळी मात्र आसात. तर आता वाचया, त्या उपरांत नियाळ करूंक प्रयत्न करूया. जुवांच्या 3ऱ्या पुस्तकांतले वाचप. मोगाच्या इश्टा गायुसा, तुजे सरशीन आयलेल्या परकी भावांक सयत तुवें उर्बेन सुदारसूचे तुजे विश्वासी सेवेची रुजवत म्हूण दिसता. तुजे दयाळये विशयंत हांगाचे पवित्र सभेन ते सांगतले. उपकार कर, देवाचे साकरेक आपल्या पैणांत फुडें सरूंक तूं तांकां कुमोग कर. क्रिस्ताक नावडचे खातीर ते भायर सरून गेल्यात. हेर जाती लागचे ते कसलेंच घेनात. देखून तसल्यांक आदार दिवचो कायदो आमचो. हाचे वरवीं सत प्रचार करच्या कामांत आमी ताचे सवे वांटेली जातेल्या. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. भावन आनी भयणीनो, हे पत्र जुवांचें 3रे पत्र नव्या तेस्तामेंतांत तें आसा. तें गायूस म्हणल्या एका मानेस्ताक बरयलां. तें आयच्या वाचपाच्या सुरवेरच आमी आयकलें. जुवांव म्हणटा मोगाच्या इश्टा गायूसा. सो हे पत्र गायूस म्हणल्या एका मानेस्ताक बरयलां. ह्या गायूसा विशयी कांय विवर आमकां मेळटा गे. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांत आमकां मेळटा. खंय मेळटा? 19वो अध्याय 20 आनी 9 वळ, 19th chapter 29th verse. तशेंच 20वो अध्याय 4 वळ, 20th chapter 4th verse. तुमकां होमवर्क तें बायबल उक्तो करून वाचूंक. आता जुवांचें हें पत्र त्या धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांत आसच्या गायुसाकच बरयल्लें म्हणून सांगूंक जायना. पूण थंयसर एकलो गायूस म्हणचो एकलो आसा. पूण हें पत्र ताकाच बरयल्लें म्हूण सांगूंक जायना. पूण उडास दवरया, हें पत्र गायूस म्हणच्या एका मानेस्ताक बरयलां. आतां हें पत्र केदाळा बरयल्लें, खंय बरयल्लें हाचे विशयंत आमकां कळीत ना. पूण काल आमी वाचलें जुवांचें 2रे पत्र पळया, तें बरयल्ल्या वेळारच हें बरयलां म्हूण सांगयत. कशें सांगचें? कशें म्हळ्यार तें पत्र बरयल्ली शैली वा रीतच हांगाय वापरल्या. त्या पत्राची शैली म्हळ्यार बरोवची रीत, आनी ह्या पत्राची शैली, ही पत्र बरयल्ली रीत एकच लेखार आसा. त्या देखून एकाच काळार बरयल्लें आसतलें म्हणून शास्त्री सांगतात. आतां हें पत्र कित्याक बरयलां? पवित्र सभेच्या वडिलान विंचून काडलेल्या धर्म प्रचारकांक उक्त्यान स्वागत करचें आनी तांच्या गरजांक पावचें हर एक भावार्थेचें कर्तव्य म्हणून हें पत्र दाखोवन दिता. आता तुम्ही सवाल विचारूंक पुरो, फादर हें एक
15 सेंटेन्साचें पत्र ताच्या की लांब आमी बरयता पत्रां. आतां पत्रां बरोवनची उणी जाल्यांत कित्याक आतां फोन आसा. पूण पयलीं आमी इनलँड लेटर बरयतले हांव, कागदां बरयतले हांव, वय की न्ही. पूण आतां तें सकड मायाक जालां. पूण हें एक इनलँड लेटरा भाशेनच एक पर्सनल लेटर. आतां तुमी विचारूंक पुरो, फादर हें जुवान बरयल्लें एक पर्सनल लेटर हांगासर कित्याक बायबलान दिलां? बायबलांत गरज आगी? त्या सवालाक जाप आत्तां हांवें सांगलें. कित्याक म्हळ्यार हें पत्र एक पर्सनल लेटर जावंक पुरो, हें पत्र भोव ल्हान जावंक पुरो, पूण ह्या पत्रान असो संदेश पळया तो बारीच गरजेचो. त्या देखून ह्या पत्राक बायबलान जागो दिला. कसलो संदेश तो? आतां हांवें तुमकां सांगलें, पवित्र सभेच्या वडिलान विंचून काडलेल्या धर्म प्रचारकांक म्हणजे मिशनरींक उक्त्यान स्वागत करचें आनी तांच्या गरजांक पावचें हर एक भावार्थ्याचें कर्तव्य. आतां हो उद्देश दवरून हें पत्र बरयलां जाल्यार कसलें कारण? न्ही थंयसर कितेंय कारण आसाचें. बेश्टें जुवान हें पत्र बरोवना, थंयसर एक संदर्भ आसा, थंयसर एक कारण आसा. त्या देखून हें पत्र बरयलां आनी हो संदेश ताणें दिला. कसलें कारण जावंक पुरो? कारण कितें म्हळ्यार दियोत्रेफ नांवाचो एकलो सामाजीक मुखेली धर्म प्रचारांकाचो अधिकार मानून घेवंक तयार नातुल्लो. त्या काळार त्या समाजेंत एकलो आसलो, ताचें नांव दियोत्रेफ. आनी तो ह्या मिशनरींचो अधिकार मानून घेनातलो, तांकां कांय आदार दिनातलो. तितलेंच न्हय, आपले समाजांतल्या हेरांनी आपणा बरीच चलजे म्हणून तांकां तो बोळ करतालो. तो कशेय मिशनरींक कुमोग करनातलो आनी हेरांनी कुमोग करचे तावनी तो आडायतालो. कुमोग करनाकात, तांकां आदार दिनाकात तो म्हणून तो तांचेर फोर्स करतालो. हें पळयल्लो मालगडो म्हळ्यार जुवांव. काल हांवें तुमकां सांगलां, हो जुवांव जेजूच्या शिसां पैकी एकलो न्हय जावंकी पुरो, बदलाक तो एकलो मालगडो, प्रेस्बिटर वा एल्डर. त्या देखून हें पळयल्लो मालगडो वा जुवांव कठीण दूख पावता आनी गायूस नांवाच्या देवबिरांतीन चलतेल्या मानेस्ताक ताणें दियोत्रेफा बरी करिनाये बागार धर्म प्रचारकांचो अधिकार मानून घेजय आनी तांकां स्वागत करण मजत दिजे म्हूण उलो दिता. तें जावन आसा ह्या पत्राचो संदेश. तर आतां हें पत्र कोणाक बरयलां? गायूसाक. गायूस म्हळ्यार कोण? धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांत गायूस म्हणलो आसा म्हण आमी पळयलें. पूण तो त्याच मनशाक हें पत्र बरयलां म्हणून आमकां सांगूंक जायना म्हणून आमी सांगलें. हें पत्र खंयच्या काळार बरयलां म्हणून आमी सांगलें. ताचे उपरांत हें पत्र कोणाक बरयलां, कित्याक बरयलां आनी कित्याक तें बायबलान आसा म्हणून आमी समजून घेतलें. तर आतां हें पत्र आमकां ह्या काळार जिवन आसच्या मनशांक कसलो संदेश दिता? न्ही हर एक देवाचें उतर आमच्या जिविताक तें एप्लाय करूंक जाय. म्हज्या जिविताक, म्हज्या जिणी रितीक, म्हज्या संदर्भाक हांवें तें एप्लाय करूंक जाय. तें काल हांवें तुमकां सांगलां. हांव ह्या जग जावन देवाचें उतर नियाळटा जाल्यार तुमी कुटुंबाची जावन, एकसुरी जावन, स्टुडंट जावन, तरणाटी जावन कशें नियाळ करतात आनी कशें तें तुमच्या जिविताक लागू करतात तें तुमी वैयक्तीक रितीन समजून घेवचें आनी तें प्रयत्न आतां आमी करया. तर हांवें तुमकां सांगलें ह्या पत्राचो उद्देश कितें? पवित्र सभेच्या वडिलान विंचून काडलेल्या धर्म प्रचारकांक उक्त्यान स्वागत करचें आनी तांच्या गरजांक पावचें हर एका भावार्थ्याचें काम. पळय आतां ही जबाबदारी तुवें पाळचे मुखांतर कितें जाताय? सत प्रचार करच्या कामांत
आम्ही तांचे सोवे वांटेली जाताव. वी बिकम co-workers with them. कितें जाता? सत प्रचार करच्या कामांत आम्ही या मिशनरी सांगता, धर्म प्रचारक सांगता वांटेली जाताव. co-partners, co-workers. आता मुगाळ भोवनु निबडिनो चिंत्या एकलो मिशनरी परगांवांत वावर करते आसा. आमचे कर्मेलितांचे उदाहरण हांव तुमकां दिता. आतां आमचे कर्मेलीत सुमार 40 वर्सां जावन पयशिल्ल्या टंजानियाच्या आफ्रिकांत आसात. आफ्रिकाच्या टंजानियांत मिसां वावर करन आसात. आमी कर्नाटका गोंयांत आसाव. कर्मेलीत दुसरे कडेन आसात, पूण आमचो प्रांत्य, आमचे प्रॉविन्स 4 स्टेट आटापता. कर्नाटका, गोंया, गुजरात, महाराष्ट्र. आनी ह्या मिसावाक कुमो करचे खातीर आमी खंयसर आसाव. खंयसर आमची पुणशेतां आसात, खंयसर आमच्यो फिरगजी आसात. थंय कितें करता म्हळ्यार आमी हर एका करेस्माच्या दुसऱ्या आयतारा दान जमो करता. लोकातावन मात्र न्हय, आमी जाल्यार आमच्या हर एका कोवेंतांत करेजमांत त्याग सॅक्रिफीस करन ताचे मुखांतर उरयल्लो पयसो ह्या मिसावाक धाडटा. तशेंच ह्या दुसऱ्या आयतारा आमी लोकातावन दान जमो करन ह्या मिसावाक धाडटा. आनी कर्मेलितांचे मिसांव नाका जाल्यार हर एका ऑक्टोबरान आमी मिसांवाचो आयतार संभ्रमता, वय की न्ही. आतां त्या वेळार कितें करता, आमी दान कलेक्ट करता. पयलें पुरा घराक एक कोरंडो दिताले आनी त्या कोरण्यान आमी चिल्लर घालताले आनी मिसांवाच्या आयतारा ते व्हरून इगर्जेक दिताले. न्ही. आतां सवाल, आमी ह्या कोरण्यान घालचे इल्ले पयशे त्या पयशिल्ल्या टंजानियांगी, आफ्रिकाच्या आनी खंयी गांवांत वा दुसरे खंयी जावंक पुरो आमच्या नॉर्थ कर्नाटकांत, नॉर्थ इंडियांत मिसांव वावर करतल्या मनशाक कसलो आदार दिता, वय की न्ही. हांवें हांगा गेल्ले 100 रुपये गी वा 1000 रुपये गी वा पयलींच्या काळार जाल्यार 1 रुपये गी 2 रुपये गी हे पयशे वा आनी कितें हांवें एलामाक व्हेल्ली कोंबी गी, गडाई गी, तांतीं गी. फाटल्या आय थिंक लास्ट वर्साच्या मिसांवाच्या आयतार हांवें एक व्हिडिओ पळयल्लो. एक तांती 1000 रुपया कितें गेलें एलाम करतना. तशें आमी पुरो पयशे वट्ट करन मिसांवाक दिता न्ही. आतां हे पयशे मिसांव गांवांत वावर करतल्या मनशाक कशें आदार जाता म्हूण आमी सवाल विचारूंक पुरो. हे आमी मिशनरी कडेच विचारल्यार कळटा मुगाळ भोवून बिन्न. त्या देखून हांव हें सांगता कित्याक म्हळ्यार ह्या मिशनरी सांगता आमकां संपर्क आसा मात्र न्ही, ते आमचेच जाल्ल्यान तांचे लागीं उलयल्ल्यान हे विशयी तुमकां हांवें सांगूंक सुलाभ जाता. आतां ह्या पत्राचो बरयणार म्हणटा की धर्म प्रचारकांक, सत प्रचार करच्यांक आमी आदार दिजे, ते आमचें कर्तव्य म्हणून गायुसाक ताणें सांगलें आनी तांचे मुखान आमकांय तो सांगते आसा. तर आतां मुखार भोवून निबडिनो धर्म प्रचारकांक, मिशनरींक आमी कसल्या रितीन आदार दिवयेत. आदार दिजे म्हूण सांगलां, तर आतां कशें आदार दिवचें थोड्यो संगती हांव तुमचे मुखार दवरतां. हाच्या की सडीत तुमी नियाळ करन तुमचे इतल्याक सोदून घेवयेत. हांव थोड्यो संगती तुमचे मुखार दवरतां. मिशनरींक कुमोग करचें म्हणटाना वा मिसांव आयतार म्हणटाना फस्ट आमच्या मोतीक येवचे पयशे दिवचे, वय की न्ही. पयशे दिवचे. खंडीत जावन दिवयेत. तातूंत कांय वायट ना. हांगासर तुमचे मोदें म्हणजे हो नियाळ आयकतल्या मदलीं जायतीं जाणां तवळ फादर मिसांव वावराक हे म्हजी काणीक म्हूण धाडटात. बरें म्हूण तुमचें, देव तुमचेर आशिर्वाद घालूं. खंडीत जावन
मिसावाक पैसे दिवयेत. लोकल मिसाव, फॉरेन मिसाव, मिसावांत न्हय मात्र याजक आनी धार्मीक लायकी आसात, जायते मिसाव संघ संस्थे आसात, असल्यांक आमी पैसे दिवयेत. कित्याक म्हळ्यार जे कितें मिसाव वावर ते करतात त्या कामांत जे कितें आमी दिवचे पैसे तांकां आदाराचे जातात. एक. दुसरी वाट मागण्याची वाट. मागचे. आता मिसाव वावरांत आसच्यांक आमी मागणी भेटोवयेत. आनी आमच्या मागणेचो आदार तांच्या मिसाव वावराचेर जायतो परिणाम घालता. हो परिणाम आमच्यान पळोवंक जायना वा ताचो परिणाम आमकां अनुभव करूंक जायना, पूण खंडीत जावन मिशनरी ह्या मागण्याचें बोळ जोडटात. आमचीच कार्मेलीत माद्र आसा सांतीन, जेजूचें ल्हान फूल वा लिसियेचें सांत तेरेज म्हणटात. ती एक भितरली माद्र म्हळ्यार एक पुटी भितर गेल्ले उपरांत तांकां भायर येवंक ना. कोवेंताच्या 4 वण्टी भितर तांणी आसचे. आनी तिका आज इगर्ज मातेन मिसावाची पात्रोन म्हणा. आतां तुमी विचारूंक पुरो, फादर ही भितरली माद्र जाल्यार भायर वचोन आसतना ती भितरच उरली जाल्यार तिका कशें मिसावाची पात्रोन म्हणचें? तिणें कोणाक शुभ वार्ता प्रसार केला, कितल्या जाणांक तिणें कन्वर्टर केला, कितल्या जाणांक तिणें बावतिस्म दिला, कोणाक दिवना. सर तिका मिसावाची पात्रो म्हणचें कशें? तिणें ह्या कोवेंताच्या 4 वण्टी भितर रावन केल्लें एकच काम कितें म्हळ्यार मागल्लें. कोणा पासो तो? मिशनरी पासो. धरणीर पडलो कोयर विंचतना तिणें म्हणलें आसा, हो कोयर काडटना हांवें अनुभव करचो सॅक्रिफीस तो मिसाव काम करतल्या एका मिशनरी पासो हांव भेटयता. तिका ताप आयलो जावंक पुरो वा शेळ जाली जावंक पुरो, आनी तेन्ना कितें तिका दूख भोगताली ती दूख ती मिसाव वावर करतल्या मिशनरी पासोत भेटयताली. कोणेय तिका कितेंय पाड उलयलें जाल्यार वा कोणेय दुखयलें जाल्यार ती पाटी उलयनासतना म्हणटाले की आळे म्हाका बेजार जाला वय, म्हाका दूख भोगलां वय, पूण हें दूख हांव एका मिशनरी पासोत भेटयता. पण म्हाका भोवन निबडिनो ल्हान करनी सॅक्रिफीस त्याग मागणें तिणें मिसावां पासोत भेटयलें. आनी त्या देखून आज इगर्ज माता तिका सान फ्रांसीस सावेरा सांगता मिसावाची पात्रो म्हूण लेखता. पळया, धर्म प्रचारकांक आमी कशें आमचो आदार बसोवयेत. न्हय मात्र पयशांनी, बगार मागण्यां सयत आमी तांकां बरें मागयेत. आनी आयच्या वाचपांत जुआवन सांगचे प्रमाणे तांच्या कामांत आमी वांटेली जावयेत. तांचे पासोन मागचें मुखार. तिसरें, शो हॉस्पिटॅलिटी म्हळ्यार मिशनरींक स्वागत करचें. आमचे याजक विविध कामां खातीर जावं पुरो इस्कल बांदच्या विशयन जावंक पुरो वा कोवेंत बांदच्या विशयन जावंक पुरो वा इगर्ज बांदच्या विशयन जावंक पुरो आनी इतर सामाजीक अभिवृद्धी कामां विशयंत दान विचारूंक गेल्ल्या वेळार प्रत्येक जावन परगांवाक इंडिया भायर प्रत्येक जावन गल्फ राष्ट्रांक गेल्ल्या वेळार थंयच्या मनशांनी असलें एक उदार म्हणून दाखयल्लें आसा की तांकां तांचे घरा स्वागत दिल्लो. आनी तुमी जायतीं असलें बरें म्हूण दाखयतात. गांवांतावन आयिल्ल्या विगरांक वा धार्मिकांक तुमच्या घरा स्वागत दितात. जावं पुरो 15 दीस गी 1 म्हयनो गी तुमच्या घरा तुमी रावयतात. तांच्या गरजांक तुमी पावतात. तांकां तुमची कुमोक दितात. मात्र न्हय, तुमच्या इश्ट मंत्रा लागीं आपोवन व्हरतात आनी तांकां कितें गरजेचें आसा तें तांणी जोडचें बरी पळयतात. पळय, हाका म्हणटात
हॉस्पिटॅलिटी म्हणून आयिल्ल्यांक स्वागत करचो आनी तांकां बरें मोन दाखोवचें. आज प्रत्येक जावन हांव सांगता गे, आमच्या गांवांत व्हड व्हड काट्टोण आसात जाल्यार, बिल्डींग आसात जाल्यार, इगोर्जो आसात जाल्यार, हॉलां आसात जाल्यार हातूंत जायतो वांटो परगांवांत वावर करतल्यांचो आसा. परगांवाक वेचें कित्याक? कुटुंबाचो फुडार पळोवचे खातीर, बायल भुरग्यांक सांबाळचे खातीर, कांय थोडे पयशे फुडारा खातीर जमोवचे खातीर. आनी परगांवांत गेल्ले सकडी थंयसर भांगार जोडटात म्हूण अर्थ न्ही. जायते कश्ट आसा, जायतो त्याग आसा, सॅक्रिफीस आसा, कुटुंबाची जबाबदारी पळोवंक आसा. पूण ताचे मदेंय तुमी ह्या धार्मीक कार्यांक, धार्मीक योजनांक तुमचो आदार, मोठो आदार दितात. त्या देखून हांव म्हणटा, जर आमच्या गांवांत आज व्हड व्हड फिरगज्यो आसात, हॉलां आसात, विद्या संस्थे आसात जाल्यार, आनी हांगासर धार्मीक तांचें मिसांव बऱ्यान करतात जाल्यार हाचो जायतो वांटो, जायतो आदार तुमचो तें आज हांव मानून घेता. त्या खातीर सर्व धर्मीकाचे नांवे तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. म्हळ्यार ही एक करणी, ही एक बरी करणी. कशें आयच्या वाचपांत सांगलेले प्रमाणे सत प्रचार करच्यांक, धर्म प्रचार करच्यांक, देवाची सुवार्ता प्रचार करच्यांक आदार दिव्येत गी म्हणून. सो फर्स्ट आमी पळयलें पयशे दिवचे, दुसरें आमी म्हळें मिसांव खातीर मागचें, तिसरें मिसांव वावर करतल्यांक आमी बरो सत्कार दिवचे. आतां सत्कार दिवचे म्हळ्यार कारी पयशे विचारना आयल्यांक, कुमोक आयल्यांक घरा रावोंक दिवचे म्हूण अर्थ न्ही. आज आमचे लागीं माध्यम आसात, फोन आसा, व्हॉट्सअप आसा, फेसबूक आसा, इंटरनेट आसा. मिसांव वावर करतल्या याजकांचें जर आमकां वळख जाली जाल्यार, याजक म्हूण मात्र सांगना हांव, हांगा सिस्टरांय आसात, तशें लायकी आसात, आमच्या गांवांतच जायते मिसांव वावर करतले आसात. तांकां तवळ फोन करून उलोवं येत न्ही गी, तूं असलें बरें काम करते आसाय, कशें जाता, कसले कश्ट तुका आसात. तांकां पयशेच जायचे म्हूण ना, पूण कोणें एकलो म्हजे लागीं उलयता न्ही, कोणें हांव कितें करताय, कशें आसाय, कशें तुजें काम करता म्हूण विचारतात न्ही. पळय तेंच पावता एक मोतीक समाधान, एक मॉरल सपोर्ट. आमी तांकां ईमेल घालयेत, तांच्या फेसबुकार आमकां एक कमेंट घालयेत, वा तांणी बरें करचें काम जेन्ना फेसबुकार आमकां मेळटा वा व्हॉट्सअपार येता तें दुसऱ्यांक फॉरवर्ड करयेत, एक एनकरेज दिवचो शब्द सांगयेत, कंग्रॅच्युलेशन, तूं बरें करताय, आनीक बरें कर, हांव तुजे पासून मागतां. पळय ही सकड उत्तेजनाची उतरां तांकां तांचें काम आनीकय बऱ्यान करूंक प्रेरण दिता. आज कितल्योश्यो वाटो आसात मुगाळ भोंवन निबडिनो, आमी सत प्रचार करच्या मनशांक तांच्या कामांत वांटेले जावं. त्या देखून केवळ पयशे दिवचे मात्र न्ही, हेर जायते वाटो आसात आनी ह्यो वाटो आमी सोदून काडचे. हांवें तुमचे मुखार थोड्यो वाटो मात्र दवरल्यात. त्या देखून हांवें म्हळें देवाचें उतर नियाळ करचें म्हळ्यार तें आमी कशें तें उतर आमच्या जिवितांत प्रॅक्टिकल जावन जिवच्याक उपाय सोदून काडचे गे म्हणून. आखरेक मुगाळ भोंवन निबडिनो, आमचें चिंताप बदलीचें. चेंज द पर्स्पेक्टीव. कसलें चिंताप? जायते फावटी आतां मिशनरी म्हणटना, आनी हांवें आतां येदोळ दिल्ल्या निदर्शनांनी आमी दुसऱ्यांक कुमोग करचे विशयी चिंताव न्ही गे. मिशनरी पासून मागचे, मिशनरीक पयशे दिवचे, वा घरा आयिल्ल्या मिशनरीक बरो सत्कार दिवचो, वा तांचें काम त्या विशयी होगळी कुसारची, तांकां एनकरेज करचें, उरल्यांक तांचे विशयी सांगचें, हें सकट दुसऱ्या विशयी. पूण आनी एक विशय आमी मोतीन दवरचे, मुळाव्यान आमी हर एकले मिशनरी, तें गरजेचें. त्या देखून हांवें म्हळें चेंज युअर पर्स्पेक्टीव. तुजें चिंताप बदली. कितें जालें चिंताप म्हळ्यार हांवें एकलो मिशनरी, तो मिशनरी, ते मिशनरी, ती मिशनरी, तशें हांवें मिशनरी. हांव कशें मिशनरी? हांवें परगांवाक वचचें म्हूण ना. बदलाक म्हज्या घरांत हांव म्हज्या बायले लागीं कशें उलयतां, हांव म्हज्या घोवा लागीं कशें उलयतां, हांव म्हज्या भुरग्यां सांगाता कशें चलतां,
हांव म्हज्या शेजारा सांगता कशें उलयता, हांव म्हज्या कामाच्या जाग्यार कशें वर्तन करता. पळया, हे सकड देवाचें उतर परगट करची रीत जाता. हांव ह्या संदर्भांनी जेजूचो आपोस्तल जाता. पळया, संवसारांत हायेस्ट प्रिंट जाल्लो बूक बायबल काय. पण आज तुम्ही एक होमवर्क करा, तुमच्या शेजाराच्या घरा वचून विचारा तांचे लागीं बायबल आसा गे म्हणून. मेळटलो की थोड्यांच्या क्रिस्तांवाच्याच घरा मेळचो नासतलो न्ही गे. तुमच्या घरा आसा गे बायबल? ना जाल्यार हाडा. तर इतले प्रिंट जाल्ले बूक खंय गेले? शेजाराच्या घरा बायबल ना जाल्यार इतले प्रिंट जाल्ले बूक खंय गेले? तर या बायबल नातलेल्या घरांक आमी कशें बायबल दिवचो? आज वचून एक बायबल दिशात जाल्यार फाल्यां तुमी जैलात आसतल्यात. कित्याक तुमचे वयर केस जातली, आळे हो धर्म प्रचार करता, हो बायबलान वांटा म्हणून. तशें करूंक वचनाका. बदलाक आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी आमी एक ओपन बायबल जावयेत. आमचे जिणे रीत पळोवन, आमचे नडते पळोवन हेर सांगूंक सोदतात की ओ तो जाल्यार एक बरो क्रिस्तांव, तो जाल्यार एक क्रिस्ताचो पाटलावदारे, तो जाल्यार बायबलान सांगलेलें फॉलो करता. आकलू मुकलू पुर्बुल नकल जोकुलू बायबल प्रॅक्टिस मालपून आकलू जायचे न्ही. पळया, आमच्या उतरांनी करण्यांनी आमी मिशनरी जावंक पावता, हेरांक क्रिस्ताचो संदेश दिवंक साध्य जाता. आनी अशें आमचें घर, आमचें जिवीत, आमचो समाज, आमचो संवसार बदलूंक साध्य जाता. आमी 2% जावंक पुरो पडना. नुस्त्याक रूस येजे जाल्यार आमी 1 कुलेर मीठ घालना, चिमटेन मीठ घालचें. आनी चिमटेन घाल्लें मीठ त्या नुस्त्याक रूस दिवंक शकता. तशेंच आमी संवसारांत मेजॉरिटी आसा जें म्हणना, बदलाक आमी मायनॉरिटी आसुनूच समाजीन बदलावन करूंक साध्य आसा. तर आयचें वाचप म्हणा लागलें, सत प्रचार करच्या कामांत आमी भागीदार. देवाची सुवार्ता प्रचार करच्या कामांत आमी आमचो आदार दिवंक जाय. आनी हांवें तुमकां कसल्या रितीन आदार दिवयेत म्हूण सांगलें. मस्त ऑप्शनां तुमकां दिली. आतां तूं इल्लो वेळ मागण्यांत करची आनी तुजे इतल्याक देवाच्या उतराच्या आदारान आनी पवित्रत्मेच्या उजवाडान खंयची वाट तुका सुलाभ जाता ती विंचून काड आनी ती तुज्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न कर. उडास्तोर अशें करचे मुखांतर तूं तांचे सोवें वांटेली जाताय. यू बिकम ए को वर्कर. हाच्या की व्हडलें बेसांव दुसरें जाय गी. तूं एक्टिव्ह मिशनरी न्हय जावंक पुरो, पूण तुवें पॅसिव्ह मिशनरी जावयेत. तुका खंयची वाट जाय ती तूं विंचून काड. भोवनो नी भयणीनो, आयचें कीर्तन आसा 112 112 वळी 1 6 पर्यंत. आनी ह्या कीर्तनांत उदारपणा विशयीन सांगलां. पळयाच्या पयल्या वाचपांत धर्म प्रचाराकय, मिशनरीतय, सत प्रचार करच्यातय आमी कशें आमचो आदार दिजे म्हूण सांगलां. आतां होचो विशय मुखारसून आयच्या कीर्तनांत उल्लेख केला. आनी कीर्तनाचो श्लोक असो आसा, सर्वेस्पराची भयभक्ती आसलेलो मनीस भागी. आयच्या वाचपाच्या आदारान सांगचे जाल्यार सत प्रचार करच्या कामांत वांटेली जातेली भागी, पॅसिव्ह मिशनरी. आनी हांकां कसलें बेसांव मेळटलें? तांचें घर धन दिरव्यांनी भरतलें, ताचें नितीवंतपण ससनाक सुफळ जातलें, ती अंतरान आसात जाल्यार तांकां उजवाड मेळटलो आनी देव तांकां सदांच आशिर्वाद दितलो. हें
बेसांव देवान आमकां बसोवचें केन्ना आमी सत प्रचार करच्या कामांत आमचो आदार दिता. तर हे बेसांव आमकां सुमेस्तांक फावो जावं दी. आमी मिशनरी थंय उदार जावंक तोच जेजू आमकां आदार दिवं दी म्हणून हे कीर्तन आमी आतां मागया. श्लोक. सर्वेस्पराची भयभक्ती असलेलो मनीस भागी. सर्वेस्पराची भयभक्ती असलेलो मनीस भागी. सर्वेस्पराक भियोन चलता तो, ताच्या आज्ञा थंय उल्हास भोगता तो मनीस भागी. ताची संतत संवसारान बळवंत जातली, नितीवंताची पिळगी सुबामपणे बाळतली. सर्वेस्पराची भयभक्ती असलेलो मनीस भागी. ताचें घर धनदिरव्यानी भरतलें, ताचें नितीवंतपण ससनाक सुफळ जातलें. अपवंत मनीस अंधकारांत एक उजवाड कशी, तो मोवाळ, दयाळ आनी सुगुणी. सर्वेस्पराची भयभक्ती असलेलो मनीस भागी. बरो मनीस दया दाखोवन उसने दिता, तो आपलो धंदो प्रामाणीकपणी चलयता. नितीवंत मनीस केदींच हालचो ना, ताचो उगडास उरता सदांकाल. सर्वेस्पराची भयभक्ती असलेलो मनीस भागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. घरचे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन फादर ऑल्विन डिकुन्ना ओमजूर तावनु, स्टीवन वास गंजिमटा फेरार तावनु, अच्चम्मा जॉर्ज जॉर्जिया तावनु, एडमंड डिसिल्वा मीरा रोड मुंबई तावन, सोनियल डिसोजा निर्मार्गा आता कुवेट तावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवदीन एंजेलिन डिकुन्ना वामद पदाव, हेरी एडमंड रोड्रिगस आनी पुन्नुस्वामी आनी अरुळमलल कोयमुत्तूर तावनु हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.